नमस्कार, समेस्त पळोवप्यांक मायेमोगाचो उर्बे भरीत येवकार. दूरदर्शनाच्या प्रश्नमंजुषा हे एपिसोडान आज आमचे बरोबर आसात डॉक्टर के बी हेडगेवार, उच्च माध्यमीक विद्यालय कुजिरा बांबोळीम हांगचे विद्यार्थी. पूण ताजे पयलीं सदां भशेन हे कार्यावळीचे आमी सदांच तुमकां सांगिल्ले आयिल्ले आसात की ही कार्यावळ तुमी मुजरत पळोवची. दूरदर्शन केंद्राचेर तुमकां कांय कारणवश ती पळोवपाक मेळिना जाल्यार ती यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवपी, ती लायक करची आनी सबस्क्रायब करची अशें तुमचे कडेन आमी मागतात. आज म्हजे बरोबर उच्च माध्यमीक विद्यालय स्तरा वयले विद्यार्थी आयिल्ले आसात. वेळ काडनासतना पयलीं तांची वळख करून आमी घेवया. म्हजे बरोबर टीम एन आज आसात. नमस्कार, म्हजें नांव मोहीत तळावलेकर. नमस्कार, म्हजें नांव श्रीजा नार्वेकर. टीम बीन म्हजे बरोबर आसात. नमस्कार, म्हजें नांव भुमी नावेलकर. नमस्कार, म्हजें नांव साक्षी चारी. आनी निमाणे सुवातेर टीम सीन आज आमचे बरोबर आसा. नमस्कार, म्हजें नांव श्रेया नायक. नमस्कार, म्हजें नांव वंश देवीदास. आमचे बरोबर हे तीन पंगड हांगा आयिल्ले आसात. डॉक्टर के बी हेडगेवार, उच्च माध्यमीक विद्यालय कुजिरा बांबोळी हांचे, हांचे बरोबर आमी एकूण चार फेऱ्यो खेळयतले. दोन फेऱ्यो गोंय संदर्भातले प्रश्न आसतले आनी उरिल्ल्यो दोन फेऱ्यो भारता संदर्भातले प्रश्न आसतले. तातूंत गोंयचोय बी समावेश आसूं येता. जश्यो जश्यो फेऱ्यो फुडें वतात तशें तशें आमी नियम आनी अटी सरी तुमकां सांगत वतले. आतां आमी पयले फेरयेक हांगा सुरवात करतले. पूण ताजे पयलीं पयले फेरयेचे नियम आनी अट आहा ते आमी तुमकां आतां सांगता. पयली फेरी जी गोंय संदर्भातले प्रश्न आसतात ते फेरयेन तुमकां वट्ट 20 सेकंद अवधी मेळटलो प्रश्नाची जाप दिवपाक. आनी प्रश्नाची जाप जर तुमी अचूक दिली जाल्यार तुमकां 10 गूण फावो जातले. आनी कारण वश तुमी अचूक जाप दिवंक शकले ना जाल्यार प्रश्न दुसऱ्या पंगडाक वतलो. आनी त्या पंगडान जर अचूक जाप दिली सारकी तांकां 5 बोनस गूण फावो जातले. समजलें? आं, सो मे द बेस्ट टीम वीन. आनी सगळ्यांक तुमकां येवकारता आनी एकदां पणजी दूरदर्शन स्टुडियो आल्तिनो पणजी गोंय हांगा. आनी आतां आमी पयले फेरयेक आरंभ करुया. पयली फेरयेंत गोंय संदर्भातले प्रश्न आसतले. ते प्रश्न क्वेश्चन आन्सर स्वरुपाचे आसतले. प्रश्न आनी तुमी जाप दिवपाची. आनी मागीर दुसरी फेरी आसतली ती विज्युअलाचेर तुमकां आसतली. पयले फेरयेंतलो पयलो प्रश्न टीम एक वता. तुमी म्हाका सांगपाक जाय गोंयांत गोंय सरकारची विंगड विंगड कार्यालयां आसा आनी तांची विंगड विंगड ऑफिसां आसा. मुख्यालयां म्हणटात तांकां आमी आसता. तुमी म्हाका सांगूं जाय सिंचई भवन, सिंचई भवन म्हणटा तें खंयच्या खात्याचें मुखेल कार्यालय सिंचई भवन हांगा आसा. तुमकां प्रश्न नीट समजलो? नीट समजलो? सिंचई भवन हांगा खंयच्या गोंय सरकारचे खात्याचें मुखेल कार्यालय आसा? वेळ सोपत आयिल्लो आसा. प्रश्नाची जाप जर आसा जाल्यार सांगा. LIC. LIC म्हणटा. जाप चुकल्या. टीम बी पास जाला. जाप दिया आतां. टॅक्स ऑफीस. टीम सी फायनान्स. आमचे पळोवपी जे घर बशिल्ले आसात बरेच जाणांक हाजी जाप कळ आसतली. जाप आशिल्ली प्रश्नानूच जाप आशिल्ली खरी. सिंचई म्हणटात तें आमी उदक जें पळय शिप घालता अशें उदका संदर्भातलें खातें आशिल्लें.
ते खात्याचे नाव असा उदका स्रोत खाते, ताका आमी इंग्लिशीन वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट म्हणटा. आतां हें सर खंय आहा काय तुमी आमकां विचारतले आनी पळोवपी घरा बसले तेय विचारूं येता. हें खात्याचें मुखेल कार्यालय पर्वरी हांगा स्थित आहा, कळ्ळें न्ही? पर्वरी जशें तुमी अटल सेतू कडेन येता आरंभ जाता, दावे वटच्यान हें सिंचई भवन आसा. केन्नाय अशीं खात्याचीं मुखेल कार्यालयां आसा पळय ताजेर नीट लक्ष दिवचें. तुमचेंय कितें काम आसूं येता थंय, कांय नजो. आतां दुसरो प्रश्न, टीम बीक वता पयले फेरयेंतलो. गोंयांत आमच्या जवळ जवळ 385 रेवेन्यू विलेजीस अशें आमी म्हणटा, ज्यो सरकाराक येणावळ दिता. आतां तुका हांव एक गांवचें नांव सांगतलो, तुवें म्हाका सांगपाक जाय पुर्तुगेज वेळार ह्या गांवांक कितें म्हणटाले, हाजें नांव कितें आशिल्लें. गांवाचें नांव आतां आसा तें तुका पयलीं सांगता हांव. आतां ताका हडफडे म्हणटा, हडफडे. पयलीं ताका पुर्तुगेजाक टायमार, पुर्तुगेज जेन्ना हांगा शासन करतालो 60-61 वर्सां पयलीं, तेन्ना ताजें नांव कितें आशिल्लें त्या गांवचें? बार्देस म्हालांतलें गांव नको तुमी, बार्देस तालुक्यांतलें. तिमसी उकासायम, उकासायम म्हणटाले. टीम ए हरवरेम, हरवळे म्हणटा. हरवरेम, हरवलेम म्हणटा. बाबा हरवळे हें दिवचल म्हालान आसा, पूण आमचे पळोवप्या खातीर आनी तुमचे खातीर आमी अचूक जाप दिता, मागीर तुमी तकलेर हात मारतले अशें आपल्या जाप खबर आशिल्ली म्हणटले. त्या टायमार ती कळपाक जाय, कळ्ळें? आज जे गांवांक हडफडे म्हणटा पळय, पुर्तुगेजांक ते हडफडे बिडफडे कळनाशिल्ले म्हणपाक, तांणी ताका नांव दिल्लें आरपोरा. कितें? आरपोरा. आतां नीट लक्षांत दवर, हां, आरपोरा म्हूण तो गांव. पयलीं ताका आरपोरा, आतां ताका हडफडे. आतां निमाणो प्रश्न पयले फेरयेंतलो हो तुमकां वता. टीम सी, गोंयांत विंगड विंगड जाग्यांचेर आमच्यो जात्रा, आमचे उत्सव चालूच आसतात. 365 days चालूच आसता. कितें नाल्यार कितें तरी उत्सव आसता, खंय नाल्यार फेस्त आसता. नवो सोमार म्हणटात पळय, नवो सोमार हो उत्सव खंयचे जाग्यार मनयल्लो वता? नवो सोमार, नवो सोमार. नागेशी, नागेशी. हांव नागेश सरदेसाय, पूण नागेशी कांय असो उत्सव नवो सोमार बीमार जाल्ले अशें म्हाका आसूं, कांय नजो. गूड ट्राय. टीम ए साखळे, साखळे लागीं आशिल्लें तूं, पूण टीम बी तुमकां आतां कळपाक जाय, तांणी क्लू दिल तुका. हय, जाप दी आतां. बिचोली, बिचोली और दिवचल हें आन्सर अचूक आसा, करेक्ट आन्सर. हाजे खातीर सगळ्यांनी एकामेकांक ताळयो मारून येवपाच्यो आनी मुखामळार तुमच्या एक बरी स्मायल दिवपाक जाय. प्रश्नाचे जापो कश्योय दिवं, पूण तुमचे प्रफुल्लीत आसपाक जाय मुखामळ. आमच्या पळोवप्या खातीर आमी आनी एकदां जाप दिता हाजी. हे प्रश्नाची अचूक जाप आशिल्ली दिवचल किंवां बिचोली, कळ्ळें तुमकां? आनी ते दिवचलाक भतग्राम म्हणटा अशें, तेंय बी खबर आसपाक जाय तुमकां. पयली फेरी हांगा सोंपली. पयले फेरयेन एक वॉर्म अप फेरी म्हणटाले आमी, व्हडलेशें स्कोरींग जावं ना, फक्त टीम बीक बोनस 5 गूण फावो जाल्या, कांय नजो. आतां आमी दुसरे फेरयेक सुरवात करतले. ही मातशी चड इंट्रस्टींग फेरी आसतली, कित्याक हांगा मॉनिटराचेर जो तुमकां हांगा दाखयतले ताजेर तुमकां एक चित्र दिसचें पडटलें. तें चित्र पयलीं तुमी पळोवचें पडटलें आनी चित्र तुमी तें पळयतकच मागीर हांव प्रश्न विचारतलो. आतां हे फेरयेचे नियम आनी अटी अश्यो आहा, वट्ट 20 सेकंद फावो जातले जाप दिवपाक, पूण अचूक जाप दिली जाल्यार तुका 20 गूण फावो जातले, कळ्ळें? आनी जो प्रश्न जर पास जालो आनी दुसऱ्या पंगडान जर अचूक जाप दिली ताका 10 गूण फावो जातले, ओके? आनी
बकप बकप म्हणटा तशें इंग्लिशीन. आतां दुसरे फेरयेक सुरवात करतना गोंय संदर्भातलीच फेरी ही, पूण चित्र मॉनिटरार दिसचें पडटलें. आतां टीम ए पयलीं मॉनिटरा कडेन लक्ष दिया, तुमी बी लक्ष दिया बाकीचे टीम ए. आतां ही आमची एक संगीतांतली एक मालगडी. आतां ना ती, आतां हयातान ना ती, पूण ती सांगे म्हालांतल्या कुर्डी गांवची, तिचो थंय उगम म्हणटात तसो. हांचें नांव कितें? तुमी क्लासिकल म्युजिकान बी इंट्रस्ट आसा जाल्यार आमकां खबर ना, पूण मोगुबाई कुर्डीकर. मोगुबाई कुर्डीकर सांगता काय विचारता? सांगता. सांगता. प्रश्नाची जाप बरोबर आसा, अचूक आसा, आनी हाजे खातीर तुका 20 गूण फावो जाले. आमचे गोंय हे खाण म्हणटा कलेचे, तातूंत संगीत आसा, तातूंत आनी बाकीच्यो कला आसात, ते आमचे आयज सांस्कृतीक दायज म्हणटा आमी, आनी हे दायज आमी राखून दवरूंक जाय सासना खातीर. समजले? वेल डन टीम ए. मोगुबाई कुर्डीकर बरी जाप आशिल्ली. आतां दुसरो प्रश्न हे फेरयेंतलो हो टीम बीक वतलो. प्रश्न विचारचे पयली चित्र पळया, मॉनिटरा कडेन लक्ष दिया. आतां बारीकशें नीट लक्ष दिया, बारीकशें नीट लक्ष दिया, तिनूय पंगड लक्ष दिया. चित्र पळयलें? पळयलें चित्र. आं, आतां प्रश्न विचारूं. आं, गोंयचो सद्या सद्या आयचे घडयेक एकुलतो एक कचरो, आमचो कचरो खूब जाता न्ही आतां, कचऱ्याचें ट्रिटमेंट करपाचो एकुलतो एक प्लांटाचें चित्र हें. हो प्लांट गोंयांत खंय आहा? गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट इंग्लिशीन. हो प्लांट खंय आसा गोंयांत? गोंयांत प्लांट हो खंय आहा? मारगांव. मडगांव असं म्हणटा. मडगांव अजून प्लांट बी तसो ना, प्लांट आसा, पूण गोंयचो एकुलतो एक ट्रिटमेंट करता, गार्बेज ट्रिटमेंट करता, कांय नजो. टीम सी. सालिगांव. जाप बरोबर आहा, ताळ्यो मार आनी कॉन्फिडंटली सांगपाक जाय. देविदास, कळ्ळें न्ही? जाप बरोबर आहा, आनी एकदां ताळयो मारा सगळे. ताळयांक कंजुशी करनाका, ताळयो मारपाक कंजुशी करनाका, जाप बरोबर आसता जी. आनी हाजे खातीर टीम सीक 10 बोनस गूण फावो जाले. आतां गोंयांत एकुलतो एक ट्रिटमेंट प्लांट आसा साळगांव, दुसरो ट्रिटमेंट प्लांट काम चालू आसा, कळ्ळें न्ही? आतां आमकां खबर आहा गोंय आमचें वाडत वता, क्षेत्रफळान वाडना, लोकसंख्येन वाडटा. एरियेन तितलें उरतलें, लोकसंख्येन वाडटा. सो लोकसंख्या जशी वाडटा तशी आमची ही जी पळय गार्बेज आसा ती वाडटली, आनी ताजे खातीर गोंय सरकारचे वतीन महामंडळ आमी केल्लें आहा. ओके, तातूंत फुडें तुमी कामूय करूं शकता आनी अशें आसा, कांय नजो. आतां तुमी आतां मातशी फॉर्मान येता अशें दिसता आमकां, आनी आमचे पळोवपी मानतले तुमी फॉर्मान येता म्हूण मातशें मातशें. तिसरो प्रश्न हो फेरयेंतलो जो आसा हो आतां आमचो टीम सीक वतलो, आनी मॉनिटरा कडेन लक्ष दिया, कितें चित्र येता तें पळोवया. आतां हें एक चित्र जें आसा हो आमचो सामको असो तरुणा पेक्षा सामको ल्हान असो भुरगो जो बुद्धिबळ खेळान, म्हणजे हिंदीन ताका शतरंज म्हणटा, 12 वर्सांचे सकयले हातूंत कॅटेगरीन, ताका वर्स ताका पिराय फक्त 11 वर्सां, पूण 12 वर्सांचे सकयले पिरायेचे सकयले हातूंत तो जागतीक क्रमवारीन दुसरो आसा, आनी तो एक गोंयकार आसा. आतां हालींच आमी पळयलां प्रज्ञानंद हो नंबर 2 जालो आतां वर्ल्डांतलो, ताणें बरी फायट दिली.
हाका मॅग्नस लार्सन बरी फायट दिली ताणें. पूण हो जो आसा पळय भुरगो फक्त 11 वर्सां पिरायेचो, हाजें नांव कितें? जाप आसा कितें? गॅस बी अशें? तुमी चॅस खेळटा केन्ना? चॅस बी खेळटा केन्ना? 64 स्क्वेराची गेम ही चॅस. डी सिल्वा. कोण म्हणटा? डी सिल्वा. डी सिल्वा म्हणू? तशेंच कितें आहा पूण डी सिल्वा न्ही. आसूं, निमाणे कडेन टीम बी खबर ना, पूण आमचे जे घरा कडेन बशिल्ले आसतले तरूण पिळगी, जाणटे आनी नेणटे, थोडे नेणटेय बी आसता, थोडे जाणटेय बी बुद्धिबळ बेस बरे पद्दतीन खेळटा. कित्याक चॅस हो आमच्या देशांत इनवेंट जाल्लो खेळ बुद्धिबळ, आनी तातूंत आमी आतां वर्ल्ड बीटर्स जाता. आतां हे भुरग्याचें नांव इथन वाज, कळ्ळें न्ही? इथन वाज हो भुरगो. हो भुरगो फुडें दोळे दिपकावपी प्रदर्शन करतलो, हातूंत मातसो दुबाव ना. दोन फेऱ्यो हांगा सोंपल्यो, आनी दोन फेऱ्या उपरांत तुमी तुमचे गूण दवरल्या. दोन फेऱ्यो हांगा जाल्यो, आतां आमी भारता कडेन वळूया. आतां भारत म्हणटा तो येदो व्हडलो खंडप्राय देश, सबकॉन्टिनेंट, आनी ह्या खंडप्राय देशांत तुमकां खबर आसा केदो व्हडलो आमचो देश तो भारत. हे भारत देशाचे एक प्रश्न किंवा दोन प्रश्न ते खंयचे काडटलो हांव ते कल्पना, पूण तुमी एक अदमासान वाचून आयले आसतले अशें आमी अपेक्षा धरता. पूण ताजे पयली तिसरे फेरयेचे नियम आनी अटी तुमकां सांगता. हे फेरयेन जर तुमी अचूक जाप दिली प्रश्नाची जाल्यार तुमकां 30 गूण फावो जातले, 30 पॉयंट्स. आनी कांय कारणवश अचूक जाप दिवंक शकले ना आनी जाप अचूक दिली ना आनी दुसरे पंगडान ती पास जाली आनी ताणी अचूक जाप दिली, तांकां 15 गूण फावो जातले. वट्ट 20 सेकंड मेळटले. आतां तिसरे फेरयेंतलो पयलो प्रश्न घेवया भारता संदर्भातलो. हांव न्ही तुमकां एक व्यक्ती जें नांव सांगतलो, ती व्यक्ती दुसऱ्या देशांतल्यान हांगा हें जाल्या, एसायलम दिला भारत सरकारान तिका, पॉलिटिकल एसायलम, शरणागत दिल्या. ती दुसऱ्या देशांतली ती व्यक्ती खंयचे गांवांत ती शरणागत जाल्या? तुमी जर राज्यूय सांगता बेस बरें जालें, पूण शहर सांगतात तितलेंच पुरो म्हाका. ती व्यक्ती तिबेट म्हणटा पळय, तिबेट, ते तिबेटाच्यान 1959 सालांत भारतांत आयिल्ली आनी भारत सरकारान तिका शरणागती दिल्या. म्हणजे तिचो फूल गव्हर्मेंटूच घेवन आयली ती व्यक्ती हांगा. त्या व्यक्तीचें नांव हीज होलिनेस दलाय लामा. हीज होलिनेस दलाय लामा म्हणजे बुद्धिस्ट धर्माचो धर्मगुरू. तांकां राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय मार नोबेल पीस प्रायज बी फावो जाल्ले आहा, कळ्ळें न्ही? प्रश्न असो आसा की ही व्यक्ती भारताच्या खंयच्या शहरांत स्थित जाल्ली आसा, आनी राज्यूय सांगल्यार बेस बरें जातले, प्रश्न समजला आसतलो अशें आमी अपेक्षा धरता. 20 सेकंड फावो जातात. धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश. व्हेरी गुड आन्सर, व्हेरी नायस आन्सर. धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश. आनी थंय एक व्हडलो क्रिकेट स्टेडियम बी आसा, तुमकां खबर आसतले. आनी ही व्यक्ती तिबेट म्हणून देश आसा, लासा म्हणून राजधानी आसता जी, ती फॉरबिडन सिटी म्हणटात. तेजे चायनाचे सद्या हुकुमशाही चल्ली, म्हणटकच हें जाप ही बरोबर आसा. दुसरो प्रश्न आसा हो टीम बीक वता. तुमी तयार आहा टीम बी? ओके. आतां आमच्या भारत देशांत जवळ जवळ तुमकां वट्ट 28 राज्यां आसात आनी 8 केंद्र शासित प्रदेश आसा, ताका युनियन टेरिटरी म्हणटा, बरोबर?
हांव तुमकां एका नांव एका राज्याचें नांव सांगतलो, तुमी म्हाका त्या राज्याची राजधानी सांगूं जाय, कॅपिटल. राज्य आसा उत्तराखंड, आनी उत्तराखंडाची राजधानी तुमी म्हाका सांगूं जाय. देहरादून. सामको सिक्स मारलो तुवें, जाप सामकी अचूक आहा. ताळ्यो मारा सगळे एकमेकां खातीर. देहरादून हे जाप बरोबर आसा, आनी हे जापे खातीर टीम बीकूय 30 गूण फाव जाले. आतां तुज्या मुखामार मातशी प्रफुल्लताय दिसता म्हाका. तुका ही उत्तराखंड राज्य जें आसा तें राज्याचे आनी बाकीचे अशी खबरां जाग्याची शहरां बी खबर कांय खबर ना, फक्त एक राजधानीच खबर आहा. थंय बरीं बरीं हिल स्टेशनां आसा, मसूरी दलहाउजी अशी हिल स्टेशनां आसात थंय. आनी ती उत्तराखंड राज्य आसा पळय तें उत्तर प्रदेशा कडल्यान सेपरेट केलां. पयलीं उत्तर प्रदेशानूच आशिल्लें तें, पयलीं उत्तराचल म्हणटालो ताका, उत्तरांचल. आतां ताका उत्तराखंड म्हणटा, कळ्ळें न्ही? आनी हें ताका देवभुमी अशें म्हणटात. वेरी नायस, वेरी हॅप्पी. आतां निमाणो प्रश्न तिसरे फेरयेंतलो हो तुमकां वता. तुमी रेडी आहा? ओके. गोंयांत रोखडेच 37वे राष्ट्रीय खेळ जावपाचे आहा. आतां ऑक्टोबरांत सुरू जातले, ते 15 दीस चलतले. तुमी बी तातूंत वांटेकार आसतले, म्हणजे पळोवपाक स्पेक्टेटर अशे आसतले, थोडे भागूय घेवूं शकता तुमचे मित्र मंडळी अशी. हे जे राष्ट्रीय खेळ जातले ताजो मॅस्कॉट कितें, मॅस्कट म्हणटा पळय ताका, तो कितें तयार हें केला, ताजें नांव सांगपाचें आनी तें कितें एक्चुली. 20 सेकंद मेळटा अशें जाप दिवपाक. मोगा. मोगा म्हूण कितें हें मोगा? बूल. बूल. हय, कितें एकूच सारकें जाप दिया. मोगा बरोबर आसा, पूण कितें तें मोगा म्हणून? मॅस्कॉट बूल. हय, जाला बूल. हां, बूल म्हणजे ताका आमी कोंकणीन कितें म्हणटा? कोंकणी रेडो म्हणटा. ओके, हांव तुका दिता जाप दिता, पूण हांव पळोवप्या खातीर मातशी एक रिफायन करून सांगता. मोगा ही जाप बरोबर आसा, हे मोगा खातीर तुका 30 पॉयंट मेळ्ळे. मोगा म्हणटा तो गोवो रेडो, तो आमचो गोंयचो कितें स्टेट एनिमल. वेरी नायस. हाजे खातीर तुकाय 30 गूण फाव जाले तुमकां, आनी तिनूय पंगडांक हे फेरयेन 30-30 गूण फाव जाले. आतां निमाणी फेरी उरल्या आमची फक्त, पूण आतां जी पळय शर्यत जी आहा ती सामकी अशी वन हॉर्स रेस उरली ना. ही आतां 3 घोडे धांवता अशें जाले, म्हणजे 3 टिमी आहा. आनी एक निमाणी जी फेरी आतां आमी रोखडीच आरंभ करतले, सुरवात करतले, ते फेरयेन तुमी जर अचूक जाप दिली तुमकां 40 गूण फाव जातले. वाडत वता प्रोग्रेशन, पूण काही कारणवश जर तुमी जाप दिवंक शकले ना आनी ते दुसरे पंगडाक पास जाली, तांणी सारकी जाप दिली ताका 20 गूण फाव जातले. वट 20 सेकंद. पूण ताजे पयलीं आमचे पळोवपी उत्सूक जाले आसतले सामके, अशे ते घरा कडेन बसून पळयता आसतले. म्हणजे हाजे पेक्षा आदी कॉम्पिटिशन टफ जावंक शकना. ओके, आतां पयलो प्रश्न चवथे फेरयेंतलो, जी निमाणी फेरी आमची, भारता संदर्भातले प्रश्न आसतले. आनी हे भारता संदर्भातले प्रश्न तुमकां खबर आहा, उदोच सांगला हांवें खंडप्राय देश म्हणून. आनी खंडप्राय देशांतलो एक प्रश्न, म्हणजे एक प्रश्न जी जाप अचूक दिवपाक तितलें सोंपें नासता, तें दुसऱ्यांक उलोवपाक सोंपें. इंग्लिशीन एक म्हणा, द ग्रास इज ग्रीनर ऑन द अदर सायड म्हणून, ऑलवेज. म्हणजे आमकां दिसता कितें दुसरें तशें नासता तें. तुमी जे प्रयत्न केल्यात, खरेंच बरे प्रयत्न केल्यात. आतां मॉनिटरा कडेन लक्ष दिया. पयलो प्रश्न विचारचे पयलीं चित्र दाखयता. हो हें व्यक्तिमत्व जें दाखयल्लें आहा, हे व्यक्तिमत्वान आमचे भारताचे पयले पंतप्रधान पंडीत जवाहरलाल नेहरूचे
काळातले हे व्यक्तिमत्व ताणी आमच्या देशाचे विज्ञान आणि तंत्रज्ञानाचे मळार खूब हे उभारी घेतिल्ली त्यांना, पण तांका ते फुडें व्हरूंक शकले ना काय कारणवश, ताजे मागीर सांगया तुमकां। पूण हे व्यक्तिमत्व कोण तितलेंच सांगपा जाय म्हाका। होमी भाभा कोण हे व्यक्तिमत्व? होमी जहांगीर भाभा, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा इज आप करेक्ट आसा, बरोबर आसा, ताका 40 गूण फाव जाले तुका। पूण तांचे संदर्भान तूं एक ओळ सांगू शकता अशी, कोण ते अशे? ते सायंटिस्ट आसले आनी तांच्यांनी एटॉमिक आनी टॅक्नॉलॉजिकल डॅवलपमेंट तितून हात लायलो। आनी तांचे कितें बरोबर आसा तुजें, पूण तूं जी म्हायती सांगता ताका हांव मातशी एड करता आमच्या पळोवप्यां खातीर आनी तुमच्याय खातीर। डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा हे आमचे अणू आयोग जो आसा स्पेस प्रोग्राम ताजे ते इन्चार्ज आशिल्ले, आनी ते पयलो वयलो जे पळय एटॉमीक रिएक्टर आमचे भारतान, आतां आमी खूब प्रगती केली ह्या मळार आनी करत आसा आनी फुडें करतलेय बी। तांणी होमी जहांगीर बाबान खूब इनोवेटिवनेस तांच्या अस्तुकी ते प्रोग्राम सुरू जालो स्पेस प्रोग्राम, पूण तांकां एक्सिडेंटल डॅथ आयले, तांकां एक एअर क्रॅशान तांचें मरण जालें। सो तांकां आमी नमन करता हे हातूंतल्यान प्रोग्रामा वतीन। आतां वेल डन, 40 गूण फावो जाले तुमकां टीम ए। आतां टीम बी कडेन वळूया। टीम बी तुमकां पळया आतां चित्र कशें येतात, पर्सनेलिटी येता, कित्याक प्रश्न मातशी म्हणटात तो नेम प्लेस एनिमल थिंग आसता, टिट्स आनी बिट्स इनफॉर्मेशन आसता, एसे टायप आन्सर दिवप नासता हांगा। ओके, लक्ष दिया मॉनिटरा कडेन। ही मैसूरची पॅलेस, हांगा दसऱ्याक मोठो उत्सव बिसव जाता, खुबशे बल्ब लायट बीट घालता। तुमी म्हाका सांगू जाय हांगचो राजा कोण, फॅमिली फॅमिली जाप जाता, प्रयत्न जाता कितें? खंयच्या एक परिवाराचे बी ते लागीं बी तुमी अशें आयकलां ते एरियेन? अशें दक्षिण भारत, पयलीं मैसूर स्टेट आशिल्ली, आतां ती कर्नाटकान घाल्या, पयलीं राज्यूच आशिल्लें तें बिफोर 1960। ओके, कांय ना हे जाप। टीम सी कडेन कितें आन्सर आसा? डायनेस्टी जाय न्हू? हय, सुलतान, टिपू सुलतान। सुलतान सुलतान ना, तूं हें आसा त्या एरियेन आसा म्हूण तूं सुलतान म्हणलें, जाप अचूक। वोडियार डायनेस्टी, वोडियार डायनेस्टी इज द करेक्ट आन्सर, पायो मारे तुका। वोडियार डायनेस्टीचें राज्य चलतालें थंय आनी तांचो हाली पर्यंत राजा आशिल्लो, आनी ती मैसूरू तांची पॅलेस आसा, ती जगमगता। जेन्ना आमचो विजयदशमीचो सण आसता ताका दसराय म्हणटा, नवरात्रा उपरांत विजयदशमीचो सण तुमकां खबर आसतले। आतां आमचो आयचे प्रश्न माचयेचो प्रश्न मंजुशेचो हो निमाणो प्रश्न। आतां जर टीम सीक फूल फोर स्कोर मेळ्ळो जाल्यार टीम सी प्रयत्न करतली दुसरे हाजेर पावपाची, कित्याक टीम ए बरी फुडें पाविल्ली आसा, पूण तुमी तांकां लागीं पावपाक शकता प्रश्नाची अचूक दाब दिवन। पयलीं मॉनिटरा कडेन लक्ष दिवया, मागीर प्रश्न विचारया। हें एक वायल्ड लायफ सेंच्युरी कशी दिसता, ही वायल्ड लायफ सेंच्युरी भारतान आसा ऑब्वियसली, ही भारतान आशिल्ली वायल्ड लायफ सेंच्युरी आनी एक जनावरूय दाखयलो पळय तुमकां सामकें सोंपें करपाक, कित्याक भारत हो खंडप्राय देश, एकूच प्रश्न येतलो खंयचो येतलो कितें येतलो। ही जी पळय वायल्ड लायफ सेंच्युरी दाखयल्या तिचें नांव कितें आनी ती खंयच्या राज्यान आसा? काजिरंगा नॅशनल पार्क, काजिरंगा वान हॉर्न रायनो। काजिरंगा खंय आसा? आसाम। आसामान आसा, करेक्ट आन्सर, वेरी नायस आन्सर। आनी आमी आमचे पळोवप्यांक आनी तुमकांय सांगतात, तातूंतल्यान आमी मॅसेज दिवया एक, की आमी हे मोनजात जे आसा तिका सांबाळपाचो यत्न करपाक जाय। आज आमी पळयतात की मनीस जात वाडत वता, मोन जात कमी जाता,
तुमकां खबर आसतलें तुमी विज्ञानाचे बी विद्यार्थी आसतले आनी विज्ञानाचे मोगी आसपाक जाय तुमी. हाजे खातीर फ्लोरा आनी फौना म्हणजे प्लांट आनी एनिमल सांबाळप ही काळाची गरज आसा अशें तुमकां दिसना वय दिसता मू. ह्यो प्रश्न मंजुशा जातल्यो वतल्यो चलतल्यो पूण हातूंतल्यान आमी एक बोध घेवंक जाय की अशें जे पळय जनावरां आसात ते आमी सहज संरक्षण करपाक जाय आमी यत्न करपाक जाय ते देखीन. तुमी सगळे बेस बरे पद्दतीन प्रदर्शन केलें हे हातून प्रश्न मंजुशेन. पयलीं तुमी स्टार्टींग मातशें स्लो आशिल्लें वॉर्म अप पीच पळयतालें कशी आसा ती मागीर तशी पीच तुमकां कळ्ळी तर रोखडीच इंडियन वर्ल्ड कप बी जावपाचें आसा क्रिकेट 50 ओवराचे मागीर एकदां तुमकां पीच कळ्ळी मागीर तुमी 4 आनी 6 पेटयत गेले आनी आतां पेटोवन 6 आनी 4 4 राउंड सोंपले हांगा. आतां आमी स्कोर पळयतले टीम एक कितलो वट्ट स्कोर जालो टीम ए बाबा मोहित 110 110 स्कोर जालो म्हणजे सेंच्युरी भायर पावलो तुमी वेरी नायस. टीम बीचो कितलो जालो 35 उरले निमाणे फेरयेन मातशें तुमकां यश मेळ्ळें ना संपादन जालें ना कांय नजो आनी निमाणे टीम सी 80 गूण फावो जाले वेरी नायस. सो आयचे आमचे एपिसोडाचे विनर थारले टीम ए. हातून सगळेच तुमी डॉक्टर केशव बरेराम हेडगेवार स्कुलाचे हायस्कूल हायर सेकेंडरीचे विद्यार्थी पूण विनर्स आमचे आसा टीम एन मोहित तावलीकर आनी श्रीजा नार्वेकर हांचे खातीर सगळे आमी ताळयो मारले. आमी दूरदर्शन परिवारा वतीन तांकां आमी एक धाकटुली भेट दिता. कॉंग्रेच्युलेशन्स. तर इश्टानो तुमी आज पळयलें की डॉक्टर केशव बैराम हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालय कुजिरा बांबोळी हाका सुरू जावन एक जवळ जवळ 10-15 वर्सां जाल्लीं आसा पूण इतले धाकटुल्या वेळान तांणी बेस बरें प्रदर्शन करतात ते एकॅडेमीक आनी कल्चरल मळाचेर आनी ह्या खिणाक तांचे 6 विद्यार्थी हांगा आयिल्ले आनी बेस बरें सामान्य ज्ञानाचें तांणी प्रदर्शन केलें. तांकां आमी अशेंच बरें आवडयतात तांच्या भावी आयुश्यान बरें शिकचें स्वताचें फॅमिलीचें देशाचें नांव वयर काडचें. तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल आमी तुमचे आभारी आसात. तुमचे शाळेचे प्राचार्य आमोणकर सर त्याच प्रमाणे तुमच्यो शिक्षिका संपदा मॅडम तशेंच तृप्ती मॅडम हांचे आमी दूरदर्शन केंद्र पणजे वतीन तांचे मनकाळजांतल्यान आभारी आसात. हेच प्रमाणे तुमची उच्च माध्यमीक विद्यालय किंवा शाळा किंवा महाविद्यालय हे माचयेर येवन सामान्य ज्ञानाचें प्रदर्शन करपाक तुमी संदी घेवची अशें आमी तुमचे कडेन मागता. इतलें सांगून तुमचो इश्ट नागेश सरदेसाय हे एपिसोडांतल्यान तुमची रज घेता इतलें म्हणून की आनी एकदां फुडल्या आठवड्यान अशेंच आमी तुमचे बरोबर आसतले आनी 6 वेगळे भुरगे घेवन वेगळे माध्यमीक विद्यालयांतले. नमस्कार. देव बरें करूं.